रिक्षा घेऊन येता हांगा डायरेक्ट स्पॉटार पावयता हाडून म्हणल्यार कोण मनीस सुद्दां ना हांगा सेफ्टी बीन काय ना कोण ना लोक कसो कोण तरी बसलेल्या भशेन हांगा हे जो म्हाका खबर ना हय राव अयश राव हांव चडटा वयली Hey guys, welcome back to another vlog of Goa Family Vibes. So last vloगात पहिला असता तुम्ही मुर्डेश्वर लास्ट देवळात बीन आम्ही एक्सप्लोर करून येयली आणि आता आमी रिक्षा येतली आणि आता पळयता भोंवपा सो पळोवया आता फर्स्ट खंय व्हरता तो पळोवया थिगाय बसल्या कशी आणि ब्रेकफास्ट बीन केलो आमी आतां सकाळची 8 जाल्यार बरी बेगीन उठलेली आयज आमी संक उठोन थंड उदक न्हांवून बीन देवळान गेली सो आमी येयल्यान शरावती LMT इको पार्क भोंवपा येयल्या मॅनग्रोव्स मॅनग्रोव्स हांगा ती सो गायज आमी येयली हांगा मॅनग्रोव्स पळोवपाक दाखयता तुमकां कॅनोपी वॉक सो दिसता म्हाका खबर ना गेल्लें हांव लास्ट इयर 2 वर्सां पयलीं सो गायज कॅनोपी वॉक आनी फक्त 20 रुपया आनी चड ना 20 रुपीज पर पर्सन आणि 80 घेवना आमचे दोगांचेच घेतले सो हांगा सगळे नेचर एक्सप्लोर करपाचे पक्ष्यांचो आवाज आयकुपा शकता तुम्ही हांगा सो हांवें ड्रेस आनी चेंज करूना कित्याक आमी देवळान वचपा आसा आनी तेका लागून हेच जे देवळान घातलेले मुर्डेश्वर ते दवरले शेवणी आसा जिवाणी आसा पक्षी प्राणी सगळे आसा पयले पडशी मात स्टेट ऑफ मॅंग्रोव्स सो हे पळय हांगा प्लांट्स बीन कितें आसा कसली पळय आता पावस पडलो न्हू सो उदक आसा हांगा भरती सुकती वाव हेज्यानी फुडें आसा काय कितें आनी वाव गायज पळय आमी खंय पावली ती सगळें उदक हांगा आनी फोटो मारपा मेळटा हांगा पूण डेंजर सो पळया सगळ्या सायडीन हांगा झाडां आनी उदक सकयल भंय दिसता म्हाका पयल्या सकयल चल महेश पांयाकडे पळोवन चल रावा मातशी स्टॉप घेया मोबायल बंद करता ए तेका धर सारको राव आता राव एक राउंड मारून येयली आमी हांगासरल्या हे सायडीच्यान वचोन तशी घुंवोन हे सायडीन येयली आनी तोंड बंद करून आशिल्लें हांव हरशी बड चालू आसता म्हाजी आनी हे पळोवन म्हाका भंय दिसता सगळें सकयल उदक आसा हांगा दाखयता म्हणल्यार कोण मनीस सुद्दां ना हांगा सेफ्टी बीन काय ना कोण ना लोक आनी पळय राउंड मारून येयली आमी अशी आनी सकयल पयल्यार म्हाका घोळ येवपा लागली सकाळ फुडें उठोन आमी येयले आतां 8:30 लोक खंयचे येतले इतले बेगीन तरी येयल्या आसा ट्युरिस्ट येवन बसल्या थंय फुडें आनी आतां परत वयता बर्ड्सांचो आवाज येता पूण बर्ड्स अजून तरी एकूय दिश्टी पडना पूण पयस आवाज येता खंय तरी हे मातशें तरी उंच आसा न्हू तें उदक फुडें गेल्लें तें आमी सामकें डेंजरस सो पळय हांगा झाडां बिडां बरी दिसता हांगा लांब झाडां आनी झोपाळे खूब आसा झोपाळे सो आता नेक्स्ट डेस्टिनेशन पळोवया खंयचें तें गायज आमचें नेक्स्ट डेस्टिनेशन येयला होन्नावर इको बीच आनी आमकां रिक्षेकार देंवयला आनी गेलो खंय तरी वाव आनी पळया बीच आसा हांगा आनी न्हू एक गार्डन आसा एक्सप्लोर करपाक तें सुद्दां दाखयता तुमकां कसारकोड इको पार्क एंट्री 10 रुपीज तो होन्नावर हांगा पार्क आसा ते मागीर दाखयता अजून वचोना आमी आतां सद्या आमी बिचार येयल्या हे सायडीन बीच आसा पळय काय बरो बीच क्लीन सामको बीच इतलो क्लीन न्हू आनी ट्युरिस्ट अजून येवपा लागोना गायज आमी येयल्या इको पार्कान आनी 10 रुपीज पर पर्सन सो
एक्सप्लोर करता इको पार्क झाडां बीन बरी आसा पळय सो एक्सप्लोर करपाक भुरग्यांक लागून हे पार्क एक्चुअली पडा बी ना दोगांय गुणो ए बॉस फोन कर डॉल्फिन आसा पळय थंय चड काड वयर काड हांगा पळया हो झोपाळो कसो हालता हांगा कोण खेळटा हांगा झोपाळ्यार ए राव कसो घुंवता रे तो ऑटोमॅटीक आमी जाल्यार थंय आशिल्लीं फाटल्यान पळया काय सांगा कसो कोण तरी बसलेल्या भशेन हांगा हे झोपाळो जो आसा आपुणूच ऑटोमॅटीक झोपाळो खेळटा सो पळया हांगा पार्कान हांव सुशेगाद झोपाळो घेता काय बरो आनी हांगा बीच आसा फुडल्या सायडीन आनी हे सगळे पार्क पळय मरे कासवा पेटे केदे केदे आसा ते पयले मरे पेटे ते थंय काडून दवरल्या इको पार्क आनी होन्नावर बीच आमी एक्सप्लोर केलो आता पळोवया नेक्स्ट डेस्टिनेशन खंय व्हरता आनी हे सगळे व्हिडिओ दाखोवना तुमकां ते पळोवपाक जाय जाल्यार तुमी इंस्टाग्राम आमचो फॉलो करा द गोवन क्रिएटर आनी तितून सगळे रील हांव घालतलें एक एक करून लिंगेश्वर कसले तरी देवळान येयले आमी म्हाका सारकें खबर ना नांव ना हांगा ते कन्स्ट्रक्शन चालू आसा तेंगेलें सद्या तरी सो आतां पांय पडले आनी आतां वयता आमी हांगा एक बरी तळी आसा दाखयता देवळाच्या फुडल्यान गायज काय बरी तळी आसा पळय आनी नुस्तीं आसा बारीक बारीक तळी खंय उदकान उदक खोल आसा तें पळय नुस्तें दिश्टी पडटा ना भितर खोल आसा ती हांगासर दिश्टी पडटा आनी तो गायचो गोठो आसा एक नेक्स्ट डेस्टिनेशन दॅट इज इडगुंजी गणपती टेम्पल पावत येयली आतां हांगा मातसो टायम काडुया पावली देवळा खबर ना सगळे कन्नड इंग्लीश हे पळया गायज गणपती टेम्पल खूब वर्सां पयलींचे आतां खबर ना म्हाका आमी आसा महागणपती टेम्पल इडगुंजी कितले तरी वर्सां पुराणे टेम्पल तें म्हाकाय खबर ना म्हाका याद ना लास्ट येयल्लें हांव 2-3 वर्सां पयलीं तेन्ना सांगता तुमकां विचारून बरी दिसता पळोवपाक बंद आसा गणपती न्हू खूब शॉप्स बीन आसा हांगा एक्सप्लोर करपाक 2-3 दाखयता तुमकां आतां चडशी म्हाका खेळण्याची दिश्टी पडल्या आनी हांवें सामको हें जाला कितें म्हणटा तो चाळवला खेळणी घेवपाक आनी आमी हांगा तो उसारूस पिवपा रावले आनी दाखयता तुमकां हांवें न्हू येयल्ले पळय फाटले फावट तेन्ना हांवें एक ताट घेतलेलें हांगा ते हें पळय हांगा ताटां दाखयता हांव कशी ती पळयता तोरण हे 350 रुपया कांयच पळया बरें बरें हांगा कितें कितें आसा 650 840 980 ही पळय ताटां जाय तशी आसा 840 930 850 असली हांवें ताट घेतलेले गणपती डिझायन आशिल्लो बरो 400 कितें तरी घेतलेले तें मोबायल जातलो तितून हांगात पयलें तें बस हितूंतल्या रिक्षेंतल्यान वयतना पर्स ती कशी पर्स ये वाला 850 हां चालूच करना शें दिसता सो 250 नी पर्स घेतली हांवें नो बार्गेनींग खंय हँडबॅग्स कशी
700, 600. ये कितने का है? कितने? 150। कौन सी वाली कैट? 100 रुपीज। वाव, ये कितलो क्यूट बोय। हे मधले 200 आणि वयले 350। ये हार कसे? नेकलेस ये वाला 80 रुपीज। 50 रुपये 50। सो गायज आम्ही आता वयता घरा आणि घरान दुसरे डेस्टिनेशन आणि जे आता महागणपती गेली ते 400 इयर्स ओल्ड महागणपती टेम्पल विजीट करपाक गेले आणि खूप टुरिस्ट येता आणि टुरिस्ट अट्रॅक्शन आणि कर्नाटकान फेमस महागणपती। सो गायज पावले आम्ही हॉटेलान आणि 11:30 जाली। भोंवता म्हणल्यार सगळ्याक सो रिक्षा करीत न्हू जाल्यार तो स्पॉटार भोंवडोन हाडटा खंयचे खंयचे आणि हाफ एन आवर दिता। सो हाफ एन आवर तुमी एक स्पॉट भोंवपाचो। अशें आमी 4 स्पॉट भोंवन येयली आणि आता तेणें सांगलां आमकां आतां आमी येयले न्हू आतां 11:30 जाली सद्या आतां मातशी न्हिदता आणि 12:30 चेकआउट करता आणि मागीर दुसरे कडेन सी वॉक दाखोवपाक व्हरता सांगलां। सो सी वॉक दाखोवन मागीर आमी थंय टेम्पल आसा खंय सो टेम्पलान जेवतली थंय जेवण आसा खंय टेम्पलान तेणें सांगलें आमकां रिक्षेकारान। आणि मागीर आमकां आतां ट्रेन आसा सांजची 5:00 सो थंय मातशें एक्सप्लोर करतली आणि मागीर आमी स्टेशनार वचून बसतली आतां सांजची लेट मागीर। आतां चेकआउट करता आमी आणि रिक्षेकाराक फोन मारता आता पळोवया खंय व्हरता तो। सो गायज आमकां डेस्टिनेशनाचेर हाडला हांगा खंय तरी आणि येयली आमी आतां देवळान वयता पयलीं आणि जेवण हांगाच दिसता। सो तेणें सांगलां पयलीं आमकां रिक्षेकारान देवळान वचोन येया मागीर आपुणूय येता सांगलां जेवपाक। सो वयता आतां देवळान पयलीं आमी पांय पडपाक। कितें पांय हात धुवन येयल्ली न्हू हय शिगारे आगर महालक्ष्मी न्हू महालक्ष्मी कन्नड बरयलां। पळया हांगा देवाचें दर्शन जाल्लें आसा आनी आमी वयता आतां भूस मारपाक जेवणा वयता पळया खंय व्हरता आनी कसलें जेवण आसा तें। डायरेक्ट घेवन येवपाचें घेवन गाय जेवली आमी आणि वांगडाच हांगा टेम्पलाचे हांगा हें आसा टॉयलेटीत वचोन कपडे जे आसा चेंज केले आणि आता वयतली सी वॉक पळोवपाक। सो गायज वाव कसलो वारो मारता जाणा आणि आमी पावले आता सी कितें म्हणटाय का सी वॉक। ओके सी वॉक म्हाका यादूच उरना सी वॉक पळोवपाक पावले आणि बेस्ट वारो येता खंय हांगा कितलो बेस्ट व्यू आसा। गायज हांगसरल्या न्हू मुर्डेश्वर दिसता सारको म्हादेव पळया हांगा मूर्ती दिसता सारकी। सो आतां हांवें मफलर घेतला म्हाज्यान वच वचूं जायना पयलीं वतान आणि आतां रातची सांजची ट्रेन मागीर 5:00 आणि 5:00 म्हणून 5:00य येयना ती कितल्यांक सांगो येयना आनी पावतली कितल्यांक म्हणून घरा आमी कसले कडकडीत वत येयलें आतां सामकें। हो पळया एक आयलंड सुद्दां आसा हांगा हांगा बी हे सायडीनूय बीन सी वॉक आसा। सो रिक्षेकार जो आसा आमकां बरो मेळ्ळो आनी तो बीन जेवपा आयल्लो आनी सगळें दाखयलें तेणें दिलें आमकां भितर आनी सगळें ओवरऑल जे आसा 2000 सांगलें तेणें आमकां आनी सकाळीं आमी 4 एक्सप्लोर केले आनी आतां देवूळ एक दाखयलें थंय जेवपाक गेलीं आनी हें सी वॉक पळोवपा येयलें। आतां पळोवया फुडें कितें आसा तें नाजाल्यार डायरेक्ट मागीर स्टेशनार वयतलीं आमी आतां।
वयर चडले आतां बरें दिसता भरपूर कडक वत सामके आनी वारें बीन मिक्स कॉम्बिनेशन आनी सांजेच बरें हांगा तिळसांजचे अशें 5 आफ्टर 5 AM जर येत जाल्यार हांगा सनसेट पळोवपा मेळटा बरो हय हांव खंय आसा खबर आसा तुमकां पळया हेचेर वयर पर्वताचेर चडला म्हाका फाटल्यान पळया लव बर्ड्स आनी हे पळय हांगा काय बरें दिसता न्हू पळोवपा फातर हे सांजे बीन हांगा व्यू बरो आसतलो आनी मदीं हें कोण तरी एकटो भुरगो सकयल देंवलो थंय फाटल्यान वाव वचोन दिसना म्हाका इतलो वारो पळया केस कशे उठताले म्हागेले रे यो मरे ओ ए म्हाका पळय दिसता हांगा वाऱ्यार ए वाऱ्यान उबोन वचत हांव थोड्यान पळया काय फाटल्यान व्यू ए व्यू सायडीन सर सो गायज पळया व्यू पळया हांगा वाव सो हांगा जे मुर्डेश्वर टेम्पल आसा न्हू हांगसरल्यान जर सकयल सगळे वाट आसा थंयच्यान जर कोस्टल एरिये वयल्यान जर येत जाल्यार डायरेक्ट चलत तुमी हांगा पावपा शकता सी वॉक सो प्लेस सामकी बरी आसा मस्ट विजीट न्यूच प्लेस जाली दिसता ती जर कोणी मुर्डेश्वर येता जाल्यार हांगा विजीट कराक रिक्षा घेवन येता हांगा डायरेक्ट स्पॉटार पावयता हाडून गायज गरुड पळया कसो भोंवता तो हांगा बोटींग न्हू ही ते नुस्त्याची बोटिंग म्हणटालो ना ना हांगा न्हू ती थंय दिसता म्हाका ते भियेता आमकां तारा घातला काय म्हणटाले हय म्हणून ते देवना सो वाट चलता आमी आतां वत येयले सामके कडक पळया आनी फाटल्यान बरो 1 किलोमीटर सुमार आसा हो सी वॉक या मरे आयांश सो गायज आमी आतां आसा स्टेशनार आनी ट्रेन आसा 5 आतां 4:30 जाली ऑलमोस्ट आमी येयल्ली 2:45 सुमार येवन रावली बसलेली सो आतां 5 ट्रेन येतली आनी आतां वयता आमी घरा सो आमी आतां स्टेशनार फुडें येवन रावले आतां म्हाका पोटान हें जावपा लागलें बटरफ्लाय कितें म्हणटा ट्रेन लागीं पावता पावता तशी म्हाका आतां हें जावपा लागलें टायमींग लागीं पावत येयलें आनी म्हाका कांय खबर ना आयडिया ना चडशीं आमी फाटल्यानूच चडटालीं पूण ह्या फावट आमी फुडल्यान येयलीं आतां खंय ट्रेनीचो कंपार्टमेंट मेळ्ळ्या पुरो आनी फटाफट चडल्या पुरो आनी सीट मेळ्ळ्या पुरो 5:15 जाली तरी ट्रेनीचो पत्तो ना आनी आतां एनाउन्समेंट जाल्या प्लॅटफॉर्म क्रमांक 1 पर आ रही है कलकलो सुटला म्हाका सामको येतली आतां भंय दिसता बरें वचपाना तर आमी भंय दिसता म्हणून म्हाका ट्रेनीन चडसर सूप लागना सामकी केन्ना ट्रेनीन बसता आनी केन्ना मडगांव पावता कसो जालो म्हाका आतां पूण मजा येयली सामकी 2 दीस सो मुर्डेश्वर आमी भरपूर एन्जॉय केलें सो तुमी व्हिडिओ पळयला जाल्यार तुमी सुद्दां मुर्डेश्वर वचत जाल्यार ही ट्रीप शुअर प्लॅन करात आनी जर तुमकां सकाळी आतां आमी काल सांजची गेल्ली न्हू ती ट्रेन सकाळची 9:30 परत हांगा येता मुर्डेश्वर सो तुमी मुर्डेश्वर ते पॅसेंजरीक सुद्दां वचपाक शकता 9:30 तुमी तेजे पयलीं देवळान वचून येवन पांय पडून हांगा पावपाक शकता न्हू सो 9:30 जर तुमी हांगा पावत जाल्यार तुमकां ती ट्रेन मेळपाक शकता पॅसेंजर सुशेगाद बसून वचपाक आतां जी आमी ट्रेनीन वयतली ती आसा एक्सप्रेस सो तुका आवडलें मुर्डेश्वर कितें कितें केलें तुवें मुर्डेश्वर हां आतां येशाक वाज येयला आतां धर खंय तो म्हाका फायनली आमी ट्रेनीन बसली आनी वयता आतां मडगांव मेळुया आतां डायरेक्ट गाडयेन मडगांव बाय बाय सो गायज पावली आमी मडगांव स्टेशनार आनी आयचो व्लॉग तुमकां आवडलो जाल्यार लायक करात आनी चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात मेळुया नेक्स्ट व्लॉगान बाय बाय